आगोंदाक दोन काम आमगे आमदारान करून हाडलीं. एक म्हणल्यार आमगेलें देसाय वाड्याचो ताकतें म्हळ्यार एक रोड हो 40 लाखांचो आनी आतां आतां इनॉग्रेशन करून येयले नाल्ल फोडून तो 1.8 करोड रुपया प्रोटेक्शन हॉल प्लस ताका सायडीच्यान रोड वायडींग आसा आनी ताका हें तुगे कर्मल गटर कशें लायला त्या सायडी प्रोटेक्शन तशें करून ते लोकांक तें लावपाचें आनी हो 40 लाखांचो. हें काम कमीत कमी म्हाका दिसता 20 वर्सां पेंडींग आसलें काम आनी हें काम फक्त आमगेल्या आमदारानूच करून हाडलें आनी म्हाका दिसता हें कोणाच्यान करूंक जायनासलें कित्याक तेज्या फाटल्यान कितले आमदार कितले मिनिस्टर जावन गेले आनी हांव प्रत्येक पाटी आमदारा फुडें ऑफिसांत वयताना तेन्ना आमदार म्हाका सदां सांगतालो बाजार तुगे ती काम जाता हें आसा कित्याक ते ते दिसपडटना याद येतालें ती कामां विचारूंक येयलें म्हणून. आतां खरो आमदार म्हणटा तो असलेच आमदार आसूं जाय की काम करपी उल्ले ते सगळे पेजो त्यो कोताय पानो ते इलेक्शना टायमाचेर येताय आनी हें करतले तें करतले तें करतले सांगताय पूण करनाय कांय लास्टाक फायनली आनी लोकां आमची मोदी तोंडां घालताय आमी लोकां आमदाराक विचार आमी आश्वासन दिताय हें काम जातलें तें काम जातलें लास्टाक आमकां लोकां तोंडां घालताय आनी तें नाच जाताय त्या हांव आमदारा खातीर आमदारा मागता की तेणी आमची आगोंदा बरीच काम करून हाडली आनी हेजे मुखार तो आनी मुखार करतलो हें म्हाका दिसता कित्याक तेणी तें उतर दिता तें काम करता आनी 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 कांय सांगना म्हळ्यार आनी कितें भरपूर काम केलें आसा तें प्रत्येक पाटी आमी सांगत आसा की हें लायटीची हेजी तेजी रस्त्याची आनी आनी कांय सांगना आनी ती आमगे काम करून हाडलें म्हणून आमदारा देव गौर कर म्हणटा. लोकांची जाय काम करपाक ताकाच मत मारपाक जाय अशी न्हू कितें ते येवन पोपकी पोवटी उठा हें करतलो तें करतलो तसलें मनशां मत मारपाक जायना म्हाका जाल्यार दिसता. सगळ्यां पयलीं आजची सांज बरी आवड येता त्याच बरोबर आजचें हें दुसरें उद्घाटन. पयलें उद्घाटन आमी केलें पान्ना टू देसायवाडा हें ज्या पान्ना टू देसायवाडा रोड वायडनींग प्रोटेक्शन वॉल आनी क्रश बॅरियर्स हो जो आमचो इश्यू लाँग पेंडींग आशिल्लो आनीक हें कॉन्ट्रेक्ट आमच्या बाब दिलन देसाय पडलेडेन आसा आनीक फाटी आमी हें इनॉग्रेट करपाचें आशिल्लें पूण कोविडाच्या महामारीक लागून आमी हें मातशें पेंडींग उरलें. त्याच बरोबर दुसरें आमी रोडाचें उक्तावण केलां देसायवाडा टू पारवें इन बिटवीन चाकटें ह्या रोडाचें डांबरीकरण तेजो बी कॉन्ट्रेक्टर आमचो दिलन देसाय जावन आसा आनीक ह्या रोडाची अत्यंत गरज आसली. हांव सदांच आमदाराक सांगतालो प्रायोरिटी सारकी ह्या रोडाक दी म्हणून पूण ह्या रोडाची कांय टॅक्निकल मातशी बाजू आसली म्हणूनच हो रोड लेट उरलो कारण हेजे ह्या हेजे जमनीचे एक्विजिशन सेक्शन 6 हें पब्लीश जाल्लें पूण जे पळय ओनर आसात तांकां पयशे घालपाक जाय आसले डेपोजीट करपाक जाय आसले म्हणुनूच हें पेंडींग उरतालें आनी इन्क्लुडींग हो भाग हो देसायवाड्या जो इतलो भाग आसा तो तातूंत इस्टिमेटांक आसलो आनी ह्या लोकांची सदांच एक चड चणचण आसताली कित्याक म्हणल्यार हो रोड जावपाक जाय म्हणून पूण आमी करता आसतना ह्या रोडाचे एस्टिमेट फुल्ली केलो म्हणून हो पाटली रोड करपाक मेळना जालो त्या खातीर मातशें ह्या रोडाक लेट जालो. आतां तो ताका एक्सपेंडिचर सँक्शन आमच्या आमदारान घेवन म्हणल्यार खुबशी खटपट करपाक पडली आमी सुद्दां कितलेदां म्हाका दिसा ऑफिसांनी पावटी मारल्यो हाजे खातीर सगळ्यांत चड मोस्टली कामां खातीर ज्या PWD जी वर्क जालात त्या कामां खातीर चडले मोस्टली आमी खुबशे प्रयत्न केला आनीक ताजे नंतर ह्या डिपार्टमेंटाचे जे आमचे AE JE आसात आतां आमचो नवीन जो AE आयला JE नवीन जालो आनी ताजे पयलीं जे आमगे वेर्णेकर तेन्ना ताजे पयलीं पेडणेकर आनी आतां जे पळय हे आसा तांच्या मार्गदर्शना खाला हे सगळे एस्टिमेट जाल्ले पूण आतां सुद्दां हांव आमच्या AE आनी JE उलयतालो त्या इंजिनियरा कडच्यान तुमी सगळे तेजे कडच्यान इन्स्ट्रक्शन घेया म्हणून कित्याक टॅक्निकली तांकां खबर आसा कसो एस्टिमेट केला म्हळ्यार एकदां कितें जाता एडजस्टमेंट हो तुगेलो हें आसता म्हणटच त्या इंजिनियरान जें कितें केला सोयिस्कर अशें केला ते सोय त्या पद्दतीन जी जावपाक जाय म्हणजे ताजे कडच्यान तुमी जाणून घेवनच हे लोकांक ही सोय लोकांक मेळपाक जाय वेवस्थीत आनीक म्हाका सुद्दां खंत एक भोगता कित्याक ह्या लोकांची सदांच एक सारकी मागणी आसताली हो रोड सामको प्रायोरिटीन करात म्हणून म्हणटच हांवूय बी त्या वेळाचेर तुगेल्या आमदारा म्हऱ्यांत सारकें खुबशे हें घालतलो प्रेशर घालतलो पूण टॅक्निकली प्रोब्लेम असो आसलो कित्याक म्हळ्यार लोकांक पयशे घातले शिवाय तेजें टेंडर करूंक मेळनासलें कित्याक कोणीच तरी एक मनीस जर थंय तर ऑब्जेक्शन हाडलो जाल्यार आमी जें कितें केल्लें तें सगळें व्यर्थ वतालें म्हणूनच सगळो प्रोसिजर करुनूच आयचें ह्या कामाक सुरवात जाता
आणि त्या खातीर हांव आमदाराक चडान चड मना काळजांतल्यान सगळ्या आगोंदकाराच्या वतीन तुमकां देव बरो करूं म्हणटा. आनीक आमदारान आमी जीं कामां आमदारा म्हऱ्या व्हेल्लीं त्या कामां केन्नाच आमदारान आमी केन्नाच निगेटीव एप्रोच केन्ना केल्ला, पॉझिटिव्हली आमकां ताजे रिजल्ट दिलो म्हणूनच हीं कामां मार्गाक लागपाक पावलीं. अशीं आमचीं खुबशीं अशीं कामां ह्या हितूंतल्यान सुद्दां हांव सांगता, कित्याक आतां एक उल्लेख जालो इलेक्ट्रिकल जे पळय हें आसा ट्रान्सफॉर्मर. आमच्या सदांच म्हाका एक दिसतालें कितें आगोंदाक आमकां लायटीची चणचण म्हणजे सदांच भासताली सारकी सगळ्यांक. म्हाका दिसता ह्या भागांतल्यान चिमणे सारको उजवाड मेळटालो उरतालो सारको, आजून सुद्दां आसा. ताजे खातीर आमी स ट्रान्सफॉर्मर सँक्शन करून हाडले सारके, म्हणल्यार ताजे इतलो एफर्ट्स तातूंत घातलो सारके हें करपा खातीर. पूण हांव ह्या हितूंतल्यान मिडियाच्या हितूंतल्यान लोकांक एक मातशें अपील करता, कित्याक म्हणल्यार ह्या ट्रान्सफॉर्मर आनी ह्या लायटीचो संदी आमी घेवया, म्हणल्यार जेणे करून सगळ्यांनी आमकां कॉपरेट करचें, म्हणल्यार डिपार्टमेंटाक करचें, कॉन्ट्रॅक्टराक करचें आनी आमदाराक बी करचें, जेणे करून हे ट्रान्सफॉर्मर सेटअप जावपाक जाय. जालें जाल्यारच आमकां हेजो रिजल्ट मेळटलो, कित्याक रस्ते बरे मेळ्ळे आनी लायट जर आमकां सारकी जर ना जाल्यार रस्त्यान चलपाक बी सारकें कठीण जातलें. म्हणूनच आयच्या दिसाक हें बरें दोन कामाचें आमगे शुभारंभ जाल्लेडेन आसा. त्याच बरोबर हांणी म्हाका दिसा दोन तीन कामां उरलात पीडब्ल्यूडीचें. मिरांदवाड्यार आमच्या कोपेला कडेन जो कंडस वटलाडे पर्यंत ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण आसा त्याचो कॉन्ट्रॅक्टर वेगळो आसा. मुडचिळे घाली प्रोटेक्शन वॉल आसा तेजी बी आतां उक्तावण जातलें बेगोबेग. आनीक परत एक फावटी हांव आमदाराक सारक्या सगळ्यांच्या वतीन आनी म्हजे वतीन तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा. आनीक ह्या अशेंच आमी तुमी आमकां साथ दिवची अशें हांव तुमी ह्या वेळाचेर म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. थँक्यू. पळय सद्याक हांव आमच्या सरपंचाक आमच्या पंचांक एक सरपंच एक सरपंच एक आमचे एक सरपंच एक सरपंच न्ही एक सरपंच टिपू पंच हिंगाचो वाडेकार भाव हांव नको आमचे येई आमचे स्वप्नील जेई सावंत आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बाब दिलन. एक्चुली आयचो दीस म्हाका इतलो खुशालकाय दिसलो तर कारण कितें, सकाळीं पयलें म्हाजें इनॉग्रेशन जालें लोलयां. लोलयां रस्तो कॉमेस केलो हांवें म्हणे म्हळ्यार 10-14 लाखांचो थिंगा कितले वर्सांचो पेंडींग रस्तो तो चालू केला. सो थिंगाचो लोक खुशाल. थिंगासान बाबू कावळेकाराचो आनी म्हाजो दोनी मतदारसंघ आमची एक वावुला रस्तो तो इनॉग्रेशन केलो. तेजे मागीर सादोडशें स्टार्ट केलो रिटेनिंग वॉलाचे आनी आतां आमी हिंगा येयल्या हे दोन प्रोजेक्ट स्टार्ट करपाक. सो इनडायरेक्टली आयच्या दिसाक म्हाका चड खुशी दिसली. कारण पयलीं सद्याक कितें, कॉपरेशन फ्रॉम सगले पंचायतींचो कॉपरेशन पंचायत असो म्हणटा कित्याक तांकां इंट्रस्ट आसा गांवचे बाबा उदरगत करपाक. आनी आतांच बाबा प्रमोदान सांगला की लायटी बद्दल तेजेर हांव मागीर उलयतां. पूण ह्या प्रोजेक्टाचेर हो जो रस्तो आमी आतां करून घेतला तो रिपेर वर्क तो पयलो एग्जिस्टींग रोड एका पेमेंट जावंक ना आसलो म्हणून उरलेलो तो आतां रिपेर रोड आमी तो आतां घेतला करपाक. सो हो हांव मागता आमच्या दिलन बाबा कडेन जाता तितले बेगीन एक मातशें घालून चड आनी हो चालू कर. पयलो तो लोकांनी रिटेनिंग पूण मात स्लो केलो जाता तुज्यान, पूण एका पयली प्रेफरन्स दी की हिणीच्यान लोक येता वयता खूब त्या पासत तो एक केल्यार व्हडलो उपकार जातलो. दुसरें हांव सगळ्या पंचांक चड शाबास घेता किंवां तेमी इंट्रस्ट दाखयता गांवची उदरगती लोकांनी निवडून दिलें म्हणून काम करूंकूच जाय आनी म्हाकाय उमेद दिसता जेन्ना कामां जाता पळय तें. दुसरें हांव पयलीं सद्याक आमच्या प्रमोद सावंत आमच्या चीफ मिनिस्टराक चड देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या पी डब्ल्यू मिनिस्टर ताकाय चड देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे डिपार्टमेंटाक बी चड देव बरें करूं म्हणटा. तिसरें आमच्यांनी जायते प्रोजेक्ट हाडूं जाता, हाडूं जायना म्हूण ना कोणीय म्हणटलो आतां एलेक्शन टायमारूच तो नाल्ल फोडटा मरे म्हणून. आमकां कारण आसा एलेक्शन टायमार नाल्ल फोडपाक, कित्याक आमकां पयलें एक वर्स बेश्टें गेलें, सेकेंडली 2-3 वर्सां आमकां कोविडाक गेलीं आनी हें 1.5 वर्स आमकां मेवलां. ह्या 1.5 वर्सां भितर फायल्यो पास जावपाक आमचे कडेन 40 मतदारसंघ आसात आनी ह्या 40 मतदारसंघान सगळेच आमदार वावुरतात आपणाचें काम करपाक, कित्याक हो 1.5 वर्स उरलो म्हणून. तेजे मदें फायनान्शियल अप्रुवलाक चड टायम लागता, कित्याक सरकाराची ट्रेजरी ते पेमेंट करूंक जाय फाल्यां कॉन्ट्रॅक्टरांक काम केलें म्हणून बाबा तांकां उदार रावना. सो ते पेमेंट करपाक लागून त्या प्रमाणे त्यो फायली पास करता. पूण देवा कृपेन म्हाका आमच्या सीएमान
भरपूर कॉपरेशन दिले आणि माझ्या मतदारसंघात इतले काम झाला की माझ्यानी दुसऱ्यांकडे कंपेअर करू देना पण माझ्या खुशी इतले त्यांनी काम करून माका आमच्या मतदारसंघात दिले म्हणून हांव चड उपकार जातो. दुसरे आम्ही जे इतले काम करता म्हाका हिंग येवपाक न्हू म्हाका भोंवपाक न्हू हे तुमकां लोकांक आगोंदेच्या लोकांक यो वच करपाक. सेकेंडली आमच्या सरपंचान उलयलो की लायटीचे आम्ही 100 ट्रान्सफॉर्मर पास करून हाडले. येस आम्ही 100 हाडले. 3 घाल तेन्ना आम्ही उलो मारलो लोकांक की बाबा आनीक 3 घालपाचे आसा ताका मातशें कॉपरेशन दिया म्हण. कोण कॉपरेशन दिना आपणेच जाग्यार घालनाका म्हणटा. अरे लायट कोणाक लायट तुमकांच. आयज सगळ्यां कडेन हिंगा कॉटेज आसा. सगळे ट्युरिस्ट दवरता. ट्युरिस्ट आयज येयल्लो एसी चलना म्हूण दुसरे दिसा सोडून वयता. लुकसाण कोणाक तुमकां सगळ्या जे कोणा कडेन बाबा बिजनेस आसा तांकां लुकसाण. सो तुमी सगळे बिजनेसवाले एकठांय जाया आनी ट्रान्सफॉर्मर उरल्या 2 मरे उरल्या घालपाचे 2 3 उरल्या 3 घालपाचे उरल्या. तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा घालना जाल्यार आपूण रिटर्न वयता म्हणटा. सो हांव मागतां आगोंदेच्या भाव भयणा कडेन जे कोणा कडेन बाबा लुगार आसा आमकां थोडोसो लुगार दिया एक ट्रान्सफॉर्मर वचून. कित्याक हो तुमकांच फायदो नाल्यार येयल्ले दिसा म्हणटा तुमी लायट वयता लायट वयता तें आयकोंक म्हाका म्हाजो कोणी हांव करनाकात. हांवें म्हाज्या सायडीच्यान कितें करपाचें आसा तितलेंय आगोंदा भागान कोण दाखयना. आयज दोल हजन ब्रिज कितले वर्सांचो हो पेंडींग. दोल हजन रोड थंय येवपाचो तेंगे थंय मुडकूट टिकेसान रोड तेंगे तुमगे थंय वयर तेजो रोड सगळे रोड काम कमीच केले. सो हांव मागतां सगळे भाव भयणा कडेन की कॉपरेशन दिया काम करून घेया कोतान बरे भाशेन तुमचो धंदो चलया. हें सांगून हांव अनेक पाटी पंचायतीक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा किंवां तेमी बरो एफर्ट्स घालू हे सगळे प्रोजेक्ट आयज आमी चालीक लायले. दुसरें आमचो कॉन्ट्रेक्टर दिलोन ताका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें थंय वावुरला ज्या जाग्यार कोणूच घेवपाक ना कॉन्ट्रेक्ट इतलो डिफिकल्ट ताणें मिनिस्टराक आनी आमकां लागून तो रस्तो घेतला. कित्याक उणें म्हणून 300-400 लोक त्या जाग्यार वयर रावता कितले वयर ते हांव नको ते आनी पळोवंक जायना इतले त्रास आनी सकाळ तर गाडी पडत आनी आनी ना कित्याक एक किसकूड लोक मेळपाना गाडयेचो इतले वयर थंय रस्तो. सो तें करपाक ताका हांव शाबासकी येता की ताणें म्हाज्या मतदारसंघान खूब कामां घेतल्या आनी काम कोत्ता फास्ट. सो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तिसरें आमच्या स्वप्निलाक आनी आमच्या सावंताक उलो मारले की रोखडे येता बाबडे की खरेंच तांकां एक्चुली येदो व्हडलो मतदारसंग आनी दोग जाण सांबाळटाय. कोण म्हणटा हिंगा उदक रस्तो फोंड पडला कोण म्हणटा थंय मॅजरमेंट काडू. सो खूंय पावतले. सो सरकारान हेजेरूय लक्ष घालतले की बाबा एडिशनल जे हिंगा हाडूंकूच जाय आमकां नाल्यार काम जावचें ना. सो हें सांगून हांव अनेक पाटी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी जात तितले बेगीन हें काम सुरू जावचें. देव बरें.